14 दिसांची विधानसभा 7 दिसांनी बंद केल्या उपरांत काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेऊन विधानसभेत जाल्ल्या भाशणाचेर आमच्या आमदारांनी सरकाराक घाम काडलो अशें सुनील कवठणकार आनी तुलियो डिसोजान उलयलें. भाजपा सरकारान फोंड्याचे वेंचणुकेच्या आचारसंहितेचे बंधनांक लागून ही विधानसभा 7 दिसांनी सोंपयली. विधानसभेच्या मुद्द्यार उलयतना सांगलें की आमच्या आमदारांनी प्रत्येक मुद्द्यार सखोल प्रश्नाचेर बडीमार करून सरकाराक धारेर धरून घाम काडलो. त्या खातीर ह्या बायपोल निवडणुकीचे निमित्त धरून अचकीत विधानसभा सोंपयली. उरलेले म्हत्वाचे 39A हाचेर चर्चा करून हे कलमाचेर बंदी हाडटले म्हणून विधानसभा सोंपयली अशें सुनील कवठणकर हांणी सांगलें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें जें सेशन जालें काल एब्रप्टली जें सेशन कर्टेल केलें गव्हर्मेंटान, तें सेशन ओरिजिनली 14 दिसाचें सेशन आसलें आनी तें सेशन BJPन 7 दिसांनीच कर्टेल केलें. जाल्यार आमचे काँग्रेसीचे दोनूय आमदार लेड बाय आवर लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव एंड बोथ आवर MLAs एडवोकेट कार्लोस फरेरा एंड आल्टॉन डिकस्टा, तांचे परफॉर्मन्स ह्या सेशनाक वॉज व्हेरी गूड. दे रेज्ड सेवरल इश्यूज ऑफ पब्लीक इम्पॉर्टन्स. लोकांचे गरजेचे लोकांचे हित राखपाचे अशे विशय तांच्यांनी ह्या सेशनान रेज केले आनी आनिकूय विशय जे आसले ते येता त्या दिसांनी जे सेशन जर कंटिन्यू जाल्लें, जे कायद्या प्रमाणे कंटिन्यू जावपाक जाय आसले ते विशय रेज करपाचे आसले. तातूंत कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स सेवरल डिपार्टमेंट्सांनी जांचो जो इशू कंटिन्युअस चालू आसा, तांकां एश्युरन्स मेळत आसा, तो विशय घेवपाचे आसले. फार्मर्साचे वेलफेराचो विशय घेवपाचे आसले. पर्सन वीथ डिजेबिलिटीजाचो विशय घेवपाचे आसले. आनी एंटी पीपल जे जे प्रोजेक्ट्स ते सरकारान हाडल्या ते भरपूर विशय हे येता ते सेशनान रेज जावपाचे आसले. आमचे आमदारांनी पॉयंट टू पॉयंट मुद्द्याक धरून वेगवेगळे विशय काडले थ्रू LAQs, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली क्वेश्चन्स, थ्रू 0 hour कॉलिंग अटेन्शन्स, आनी they put the government on complete back foot and on the mat. And when the government sensed that they are getting totally exposed on their wrongdoings, on their failures, this government illegally and the curtailed the assembly session and deprived the people of Goa the benefits that the people of Goa would have got if this session had to continue. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा वेगवेगळी बिलां इंट्रोड्यूस जावपाची आसली. ते बिलान सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार 39A रद्द करपाचे मूव आसलो आनी हे जर 39A इंट्रोड्यूस बील जावन ते रद्द जाल्ले जाल्यार लूटमार जी ह्या सरकारान चलयल्या ताका ब्रेक लागतलो आसलो. त्या खातीर हे निमित्त तांच्यांनी केलें आनी सेशन इल्लिगली कर्टेल केलें. आतां BJP गव्हर्मेंटान प्रिटेक्स्ट दिलो की कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान पोंडा बाय इलेक्शना खातीर ते सेशन कर्टेल करता म्हणून. पण म्हाका सांगपाक सोदता महाराष्ट्रान BJPचेच सरकार आसा, महाराष्ट्रानूय चालू आसा सेशन, थंय बाय इलेक्शन आसा, थंय कर्टेल करूंक ना. दुसरें आमचे नेबरींग राज्य कर्नाटका, थंय काँग्रेसीचें सरकार आसा, थंय बाय इलेक्शन आसा आनी थंय सेशन चालू आसा, तें कर्टेल करूंक ना. जाल्यार आज BJPचो एरोगन्स ऑफ पावर तांकां कितें जाला तो आमी कालच्या दिसा पळयला. तांच्यांनी कशी डेमोक्रेसी आनी संविधान पांयापोना आपल्याक घालून आपल्याक जाय ते पद्दतीन ते फुडें वचपाक सोदता. आनी जे बजट तांच्यांनी पास केलें विदावट टेकिंग वोट ऑन अकावंट, ताजे वयल्यान हे बजट तांच्यांनी पास केलां इज अ टोटली इल्लिगल प्रोसिजर. कित्याक तांच्यांनी आमच्या MLAंक आनी सगळ्या ऑपोजिशन MLAंक तांचो जो रायट आसता ऑफ मुवींग कट मोशन्स टू द डिमांड्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स तो तांणी डिनाय केलो. सेकंडली MLA कशें क्वेश्चन करतले ऑन द रेकलस स्पेंडींग दॅट दीस गव्हर्मेंट इज डुईंग ऑन प्रोजेक्ट्स दॅट आर अनवॉन्टेड बाय पीपल ऑफ गोवा. LOP तशेंच आमचे दोन आमदार आसा, तांणी वेगवेगळे विशय एसेंब्लीन मांडून म्हाका दिसता लोकांचे विशय ते आशिल्ले आनी तांची उतरां लोक दोळ्यांनी तेल घालता तशें घालून राविल्ले सरकाराचे हेजेर कितें पॉलिसी जावं सरकाराचें उत्तर कितें दितलें तें. पूण हें म्हाका दिसता ताणें बरे भशेन उल्लेख करून तुमकां सांगलें की सरकाराक म्हाका दिसता तेज्यो जापो नाशिल्ल्यो
आणि द इझी वे आउट वॉज टू ओनली अब्रप्टली कटेल द सेशन. आता दोन तुमच्या मुखार लोकां मुखार हांव एक आमचो ऑफिशियल आतां बजेट ते जें मांडलेलें ऑन द फर्स्ट फ्रायडे जे असेंब्ली सेशन चालू जाला तेन्ना आमचो ऑफिशियल ताचेर रिएक्शन म्हाका दिसता तितले ठामपणीन आमी दिवंक पावले ना. सो पयले सुवातेर लोकांक सांगूंक सोदता की 2,826 कोटी रुपया 2,826 कोटी रुपया इज द प्रोजेक्टेड budgetary deficit. Budgetary deficit is going to fiscal deficit पळय आसा 25-26 तो 2,826 कोटी रुपया. आतां दोन वस्तू आसा हेजेर कित्याक सांगूंक सोदता ते. एक जो 30,000 वयर आमचो हें पळय आसा लोन सरकारान काडला हें सरकार चलोवपाक जवळ जवळ 2 लाखाच्या वयर एका गोंयकाराचेर हो लोन तेंच्या तकलेर आसता.